विधानसभेन माहिती आणि प्रसिद्धी खात्याच्या वेबसायटीचेर एक लेटर बरयलें आणि म्हाका अशें दिसता की हांव बारीक लोकांचो हांवें पक्ष स्विकारलो आणि आजच्या गोंयचे क्रांती दिनाच्या निमित्तान ती म्हाका एक पावती मेळ्ळी. हेजे सारकेलो आनंद किंवा हेजे सारकेलें हांव म्हजें भाग्य समजतां. आणि ज्या सरकारान हांवें बारीक लोकां खातीर आवाज काडलो त्या अनुशंगान हांव म्हज्या सरकाराचे आणि म्हज्या पक्षाचो खूप खूप आभार व्यक्त करता. तुमकां इंटिमेशन कितें आशिल्लें की तुमी पर्यंत तशें इंटिमेशन कांय ना, म्हाका ऑफिशियली तशें कांय ना. फक्त हांवें तुमकां ही हो म्हजो स्टेटमेंट हांव इतल्याच खातीर दिता की इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटीच्या वेबसायटीचेर हें ऑफिशियली हें जाल्लें आसा, हायलायट जाल्लें आसा. The Honorable Chief Minister is the head of the government. Am I right? It is the prerogative of the Chief Minister whom to keep in his cabinet or not. We are here at the pleasure of the Chief Minister. Simple as that. The recent dropping of Govind Gowde from the cabinet by Dr. Pramod Sawant is a reflection that the BJP is intolerant to those who expose corruption. This seems to be their policy of intolerance to corruption. It is definitely not a stitch in time to save the failures of this government. There are several charges of corruption on several ministers, and I believe that it is the prerogative of the Chief Minister to choose who should be a minister in his cabinet. But one thing from what is happening in Goa today, across the state, several charges of corruption against several ministers, but this seems to be selective. And one thing for sure, that the people of Goa in 2027 will make sure that most of these people will have to pack their bags and to be sent home in the 2027 elections. Political reaction on this, the current political situation in Goa, what is happening? With regards to which? Regards to the dropping of the minister. See, what were the reasons? What is the contention? I think he was a very good performing minister. He is also a kalakar. He is also an athlete. He is part of that entire ecosystem. Ultimately, the decision is of the Chief Minister. We are nobody to comment on why he has done it. But I think we have to also understand who is the next person that is going to be coming in place of the current minister. I think he has done a good job over the last so many years. He has been the Minister of Art and Culture and Sports. आणि आमकांय म्हापशेकारांक म्हणून जायतो आदार दिल्लो आहा तेणें आणि आय थिंक ही हॅज डन जस्टीस टू द डिपार्टमेंट ओवर द लास्ट सो मेनी इयर्स. सो अल्टिमेटली I like I said, I am nobody to comment over the decision of the Chief Minister. For whatever reasons he has done it, it is his decision. किती झालं सांगा बाबा. What is the reason? Decided by me. आणि किती न्यू कॅबिनेट मंत्री केन्ना कितें करता टायम जातलो तेन्ना सांगता तुमकां करपाचें. खूब दीस फाटल्या पळय म्हाका दिसता आज गोंय क्रांती दीस आनी ज्या पद्दतीन आज फ्रिडम फायटरांनी ह्या सरकाराक अक्षरशः पळय आज धुला माचेर, सेईंग दॅट लॉ अँड ऑर्डर इज कोलॅप्स, मिनिस्टर्स डिसिप्लीन ना, गव्हर्मेंट ऑफिसर डिसिप्लीन ना. आय थिंक गोविंद गावडेक इज आय थिंक अ विक्टीम. म्हाका एक सांग, गोविंद गावडेक काडून कितें जातलें? गोविंद गावडे इज अ ST चो लिडर मरे. तुम्ही ताका काडून उडयलो म्हणल्यार तुमकां ST समाजाच्या लोकांक हेंच ना, सेंटिमेंटूच ना. दुसरें
की गोविंद गावडे वॉज नॉट अ रियल पर्सन हू डीड द करप्शन. गोविंद गावडे मायट बी द मिनिस्टर फॉर आर्ट एंड कल्चर, पूण खरो जर तर कोणें स्कॅम केल्लो, करप्शन केल्लें इन कला अकादमी, इट इज अ PWD मिनिस्टर विच इज हेडेड बाय द चीफ मिनिस्टर. दुसरें, गोविंद गावडे पेक्षा आनी व्हडले व्हडले करप्शनाचे चार्जीस आहा मरे मंत्री, तांकां कित्याक काडूना? विश्वजीत राणे जाचेर इतलो व्हडलो बॅकलॅश जालो आनी फूल नेशन वायड ताजेर एक आक्रोश भायर सरलो, वेर पीपल सेड दॅट ही हॅज टू आस्क अ एपॉलॉजी, आनी ताजेर इतले करप्शनाचे चार्जीस आहा, गोंय आज काबार केले, ताका काडूना. त्या शिवाय आनी कितलेशे मंत्री आहा जांचेर व्हडले व्हडले करप्शनाचे चार्जीस आहा. सो आय थिंक दीस गव्हर्मेंट इज जस्ट लोकांक दोळ्यांक उदक लावपाचें काम करता. आमी सांगिल्लें की हे सगळ्या मंत्र्यांक हॅज टू बी, दीस गव्हर्मेंट ओन्ली हॅज टू बी डिसॉल्ड, बिकॉज हांगा प्रत्येक मंत्री धरून सगळें सरकारूच करप्शनान बुडिल्लें आहा. सो आय मीन हें फक्त म्हाका दिसता लोकांच्या दोळ्यांक उदक लावपाचें काम हे मुख्यमंत्र्यान केल्लें आसा. आनी गोविंद गावडेक काडलो जाल्यार बाकीचे जे मंत्री जांचेर आरोप आहा, जे जागे विकले, जमनी विकले, तांचेर कितें एक्शन जायना, तांकां कित्याक काडना, हें म्हाका दिसता क्लॅरिफाय करपाक जाय. जो देरेप्यांत काडला तो कित्या खातीर काडला तो सरकारान सांग म्हणसर सरकारान ताका काडल्याचे फाटल्यान कितें कारणां आसूंक शकता हाजे लोक जायते निश्कर्श घेतले. एक एनालिसीस अशी आहा की जेन्ना म्हजो असलो लेजिस्लेटर ताजेर करप्शनाचे चार्जीस करतालो कला अकादमी खातीर, जेन्ना आमी ताजेर हायकोर्टान गेल्ले आशिल्ले तेन्ना सरकारान ताका पूर्णपणान तेंको दिलो. आनी जेन्ना तो उलोवपाक लागलो करप्शनाचेर सरकारान, तेन्ना ताका काडलो. हाजो अर्थ कितें जाता की BJP करप्शनाचेर अगेन्स्ट जर उलयलो जाल्यार तुका काडटा, करप्शन केलें जाल्यार तुका प्रोटेक्ट करता. ही जी इमेज आमच्या गोंयच्या सरकाराची जाल्या आनी गोंयची जाल्या, ही इमेज ब्रँड गोवा खातीर वायट, आमचे इमेजी खातीर वायट. आनी हाजे खातीरूच म्हाका दिसता सरकारान म्हणल्यार तांच्या पक्षान नाजाल्यार तांचे हायकमांडान नाजाल्यार मुखेलमंत्र्यान बेगींतल्या बेगीन क्लॅरिफाय करपाक जाय ताका कित्याक काडला. ताजे मागीर आमचे असले जे कोण मदीं उलयतात ते बंद जातले. हांवें मरे आज चीफ मिनिस्टराचो रिएक्शन पळयलो, ताणें सांगलां की आपूण काडलो म्हणून. आतां म्हाका दिसता फाटले वर्स 1.5 वर्स जाले भारतीय जनता पार्टी सांगता की कॅबिनेट रिशफल आसतलो. आमी गोविंद गावडेचेर ड्युरींग नॅशनल गेम्स आशिल्लो तेन्नाय आरोप केल्लो की करप्शन चल्लां, आनी ते आमी ज्या तरेन काम चल्लां ताचेरूय करप्शन पळयलें. कला अकादमीचो विशय आसूं थंय करप्शन जाल्लें, तेन्ना आमी सांगलें की ताका काडचो म्हणून. पूण त्या वेळार ताका सरकारान काडलो ना, त्या वेळार ताका चीफ मिनिस्टरान काडलो ना. आनी जेन्ना गोविंद गावडे पब्लिकली आरोप केले की ट्रायबल डिपार्टमेंट आसा तातूंत करप्शन चल्लां, फायली फास्ट करपा खातीर कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा तांकां पयशे दिवचे पडटा, श्रमशक्ती भवना सकयल येता, पयशे दिता आनी फायली पास करून व्हरता. ताच्या उपरांत ताका काडप, हातूंत भितर खंय तरी चीफ मिनिस्टर आनी ताच्या सरकाराचो एक पर्सनल वेंडेटा आसा असो दिसपाक लागला. See, Govind Gaude's dismissal as a minister is purely an internal matter of the BJP, and it's the prerogative of the chief minister to appoint or to remove. But the manner in which he has been dismissed, only the chief minister can explain. त्या dismiss केला तो. So थर्ड पार्टी सरकार CM सांगता मिनिस्टराक तो रिजायन जाव, पूण हें सद्या कितें जालां म्हाका दिसता तेगे रेजिग्नेशन ना, कित्याक डायरेक्टली ऑन द रेकमेंडेशन ऑफ द चीफ मिनिस्टर गव्हर्नर ताका डिसमीस केला, म्हणलो एक डिसमिसल. सो द क्वेश्चन नाव लोकांच्या मनान कित्याक डिसमीस केला, आयदर ही वॉज करप्ट ऑर नॉन परफॉर्मिंग ऑर कोणाक रागार केलो तेणें, ऑर डीड ही स्पीक द ट्रूथ वीच हर्ट. And so BJP could not see him standing there in the government and exposing the government. So, or any other reason that is only the chief minister can explain, because he does not require to take the cabinet into confidence to dismiss. He doesn't require cabinet approval for appointing and removal of a minister. So only the chief minister can explain. And the third thing, तिसरी हांव एक सांगूंक सोदतां, हो एपिसोड तुमी उगडास दवरात मनान,
की निलेश काब्राल आशिल्लो. निलेश काब्राल इतलो झगडटालो असेंब्लीन, सामको लायक अ स्विस गार्ड म्हण अशें करून उबो रावतालो. आमी केन्ना उलयताले तेन्ना तो इंटरप्ट करतालो आनी पॉयंट ऑफ ऑर्डर म्हणटालो आनी आमकां बसोवपाक ट्राय करतालो. तेकाच उडयलो, तेगो विकेट उडयलो. आतां गोविंद गावडेचे पळय, म्हणलो हें कितें ते BJPचे यूज एंड थ्रो पॉलिसी. तूं बाणशेरे म्हण तुका यूज करतात आनी घेतात आनी उडयतात तुमकां भायर. मनशान कितें उलयतना जावं वतना एक विचार करून वचपाक जाय. सगळ्याक ग्रांटेड धरून जायना. ओके. गोविंद गावडेक काडपाक एक्चुली सरकारान खूब लेट केलो, कित्याक गोविंद गावडेचो जो अहंकार आसलो आनी जो तो आपणाक शहनशाह समजतालो ताका एक्चुली खूब पयलींच देंवोवपाक जाय आसलो. आनी पळोवपाक गेल्यार तेजी लायकीच नासली मिनिस्टर जावपाची. रिजन कितें आहा, इतली बरी आमची कला अकादमी तेची तेणी वाट लायली. एज अ स्पोर्ट्स मिनिस्टर तो टोटल फेल जाल्लो आसा. आयज गोंयांत जर पळयत आमच्या स्पोर्ट्साची जर स्तर पळयत आमच्या स्पोर्ट्साचो जाल्यार खंय पावल्लो आसा. सो हे सगळे जे गजाली आसा पळय हे आयज एक्चुली प्रूव जाले की तो लायकेचो ना म्हणून. पूण आतां कितें जातलें, आतां एक विक्टीम कार्ड तो खेळटलो, आपल्याचेर अन्याय जालो, आपूण सत्याच्या मार्गान आसा. आमी एक हेच्याय पयलीं आमच्या प्रेस कॉन्फरन्सान सांगलेलें, जर गोविंद गावडे खरोच सत्याच्या मार्गान आसा जाल्यार तेणी जे कोण ऑफिसर करप्शन करता, जो कोण मिनिस्टर करप्शन करता, जर CM करप्शन करता, CMचे डिपार्टमेंट करप्शन करता, तेणी ते एक्सपोज करचें. बेश्टें सांगून तोंडान बाता करून रावचें न्हू. आतां ताका काडलेलो आसा, आतां ताका बरी एक संदी आसा डिपार्टमेंटाचें, ST डिपार्टमेंटाचें जावं नाल्यार खंयच्या मिनिस्टराचें हें करप्शन आहा तें एक्सपोज करपाचें. एका राजकीय घडामोडींतल्यान गोंयचो कला आनी संस्कृती मंत्री, आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर बाब गोविंद गावडेक हाका भाजपा सरकारान मंत्रिमंडळांतल्यान काडून उडयल्लो आसा. गोविंद गावडेचेर जेन्ना कला अकादमीन भ्रश्टाचार जाला आनी निविदा काडनासतना म्हणजे टेंडरींग प्रोसेस करनासतना वर्क ऑर्डर इश्यू जाल्या ऑन नॉमिनेशन बेजीस आनी रिनोवेशना खातीर 50 कोटी इतलो अवाढव्य खर्च हो केल्लो आसा. हे नजरेक जेन्ना हांवें हाडिल्ले, कारण पयल्या फावट हे नजरेक हाडपी हांव जितेश कामत आनी हांवें त्या कला अकादमीचें करप्शन एक्सपोज केल्लें, तेन्ना कसलीच कारवाई ह्या भाजपा सरकारान आनी डॉक्टर प्रमोद सावंतान करूं नाशिल्ली. म्हणून आज तोच गोविंद गावडे जेन्ना धाडस दाखयता आनी एका करप्शनाचेर बोट दवरता आनी तेय बी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हाज्या खात्याचेर कितें करप्शन चलता, तेन्ना तुमी ताजेरूच कारवाई करता. ह्या भाजपा सरकारान कितें चल्लां तेंच कळना म्हाका. अरे तुमी पयलीं व्हडले मुल्यांचे आनी नितिमत्तेचे उलयताले मरे, आज खंय गेली रे ते मूल्य आनी नितिमत्ता? आज भाजप सगळीं मुल्यां आनी सगळी नितिमत्ता वगडावन बशिल्ली आसा. आतां गजाली खंय गेले न्ही जावं ना जावन पूण आसा न्हू चीफ मिनिस्टर आशिल्ले न्हू, यू नो अबाउट ऑल दिस. तुमकां डिपार्टमेंट कशें चलता ते सगळे खबर आसा, फंक्शनींग, पार्टी फंक्शनींग सगळे खबर आसा. So how do you see this way everything like that? as days pass, as years pass, political calculations also change. ते आणि आज कंपेअर करपाक कितें आसा? Comparison is it in the म्हाका असलें केन्ना सिच्युएशन येवंक ना. एकदां आयिल्ले ढवळीकार 2 जाण आसले, हांवें एकाच दिसान दाखयलें. सर काही आसा पूण ते अशें ओडाताण जावंक नासली. हांगा हें भरपूर हें जालें. पूण इट हॅज इट्स ओन एडवांटेजीस. बरी चर्चा जाली सगळ्यांचे पार्टिसिपेशन. सर कशें पळयता तुमी मंत्रिमंडळाचे परफॉर्मन्स आतां जे मंत्रिमंडळ आहा ते? तुम्ही काढलेलं त्यांना टाइम बाईंड दिलेला तुम्ही कितें म्हणटा? तुम्ही काढलेलं त्यांना पळय त्यांना देवाल्ले पळय त्यांना टाइम बाईंड दिल्लो तशें तशें तशें. सर परफॉर्मन्स कशें पळयता का मंत्रिमंडळाचो? हाव विल आय जज? हू एम आय टू जज? तुम्ही एक्स चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा आणि तुम्ही एक सिनियर. देर इज नो प्रोविजन इन इट. So, I should not. so just one comment. As a chief minister, is it not the prerogative of the chief minister what to do, what to not do? Of course. It is So it is the prerogative of the It is the prerogative of chief minister.